दीस ब्रेस्तार सप्टेंबराची 4 तारीख 2025. पयलें वाचप पावलान कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप अध्याय 1 वोळ 9 तावन 14 पर्यंत. बाबा भयणीनो, ह्या पासत तुमची खबर आमी आयकली तवळतावन तुमच्या खातीर आमी खळ नासतना मागता. संपूर्ण आत्मीक जणवायेन आनी अंतरदृश्टेन देवाची खुशी तुमकां कळीत जावं म्हणून देवा लागीं आमचें प्रार्थन. अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जातली आनी सर्व तरांनी ताका मानवतली. देवाचे गूण जाणवाय मरिफात सर्व तरांच्या बऱ्या कर्णाचो फळ दिवन तुमी वाडतल्यात. ताचे महिमे बरीत सक्तेन सर्व तरांनी तुमी बळवंत जावन येतल्यात आनी कश्टामध्ये उल्हास भरीत दीग सोंसणिकायेन आनी शांतीन भरून उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचें देणें तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात. ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पावयल्यात. त्या सताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सडवण, आमचे पातकांचें बगसाणें. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 98 2 तावन 3 3 तावन 4 आनी 5 तावन 6. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. ज्या नांगा हुजीर आपली नीत ताणें उघडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतही ताका आशिल्ल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकानशेक आशिल्ल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्व भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. किन्नरी हातीं घेवन ताची स्तुती करा. विणे वाजोवन मधुर संगीत करा. तुतुरी कोंब फुंकून सर्वेस्परा रायाक जैत मागा. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. उद्गार. अलेलुया अलेलुया. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटा सोमी आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. अलेलुया अलेलुया. शुभ वार्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वोळ 1 तावन 11 पर्यंत. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडे सरशी जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातालो. तवळ सरोवराचे तडीक लागल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोणींतले देंवोन आपली जाणां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून, ती सिमांची दोण, तडीर थावन चिक्केशे मुखार सुटून रावूंक ताका ताणें सांगलें. उपरांत बसून दोणीर थावन तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातच सिमांक सांगलें, दोण गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मिस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक चांपडली आनी जाळां पिंजूंक जालीं. तवळ दुसऱ्या दोणींत आशिल्ल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करिशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी सांगात्या मेळोन दोनी दोणींनी ताणें मासली भरली, इतली की दोनी दोणी बुडोवंक लागल्यो. हें पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. ताणें धरिल्ल्या मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विस्मीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आशिल्ले जेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुवांवी विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमांवक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय.
दोन्ही तडी खाट तस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. पेद्रू आपल्या सांगात्या संगी सगळी रात मासली धरूंक कश्ट जातलो तरी ताच्यान कांयच धरूंक जालें ना. पेद्रूचो हो दृश्टांत कितलो जाणटो मनीस तरी एक ना एक रितीन सळवणी देखता म्हणलें आमकां शिकयता. जेजूच्या उतरांचेर पेद्रूची पातयणी. जेजून पेद्रूक आपले जाळ मचव्याच्या अनेक कुशीन देवे म्हूण सांगतना पेद्रू पागीज जावन इतलो अनुभव आशिल्ल्या म्हाका हो सुताराचो पूत भूतबाळ सांगता म्हणलें वायट चिंताप मोती दाटे नासतना जेजूच्या उतरा प्रमाणे करता. अशें तो ताणें येवजी नतल्याच्या की सडीत मासली पागूंक शकता. उपरांत आपणे जायती मासली धरली म्हणून तो आपणाची बडाय उलोवंक ना. बकार देवा मुखार आपणाची अस्कतकाय आनी उणेपण तो वळखलो आनी म्हणालो, सोम्या हांव एक पातकी. देवा मुखार कितलो खालतो तूं जाताय. कितल्या मापान देव तुका वर्तो करतलो म्हणलें लिसांव आमकां मेळटा. केदाळा पेद्रू देवाची व्हडविकाय आनी आपणाची अस्कतकाय समजलो तवळ आपणाचें म्हणून कितें आसा तें सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव करून गेलो.